भटक्या गोरवांक आसरो दिवपाचो आनी नागरिकांक सुरक्षीत रस्ते सुनिश्चित करपाचो हेतू आशिल्लो गोशाळा प्रकल्प फाटल्या कांय दिसांनी चर्चेत आयला। कांय आवाजांनी ह्या प्रश्नांक राजकीय करपाचो यत्न केला। योग्य पुरावे सादर करिनासतना प्रतिनिधीचेर दुबाव घालपा मेरेन पावला। पत्रकारिता सदांच रचनात्मक उरपाक जाय, तथ्य, नीतिमत्ता आनी जबाबदार पद्दतीन मांडपाक जाय। योग्य पुरावो नासतना भौशीक प्रतिनिधीचेर आरोप करप हे समाजा खातीर न्याय न्हय। पण पयलीं कसो एक इन्सिडंट जालो जे गोशाळा आसा पळय तेचेर तेंच्यांनी पर्टिक्युलर तुमच्या बाबतीन एक बंधांनी करप अशें हें केलें रील कितें सांगूंक हांव सगळ्याकून पयलीं एक सांगता तुमकां की प्रेस मिडिया आसा आमी चवथो स्तंभ म्हणटात आमच्या डेमोक्रेसीचो। हांव एक जर्नलिस्टाचो चेडो, हांवें म्हज्या फॅमिलीन म्हणजे जर्नलिजम कितें तें पळयलां आनी जर्नलिजम आसता पळय तें कन्स्ट्रक्टीव आसपाक जाय। म्हणजे जेन्ना तूं कोणाक ऑफकोर्स खंय रॉंग जाता तें दाखोवपाकूच जाय, तें हांव सामको ठामपणान त्या मताचो। पूण तें कन्स्ट्रक्टीव कित्याक म्हणटा हांव, नाका आसलेले इश्यू घेवन म्हणजे खंयच्या खंय कितें इश्यू घेवन ती उतरां आसा ती दुसऱ्याच्या तोंडान घालून उलोवपाक, म्हणजे हांव कोण उलोवच्या पयलींच सगळे क्वेश्चन आसा ते क्वेश्चनानूच सगळे क्लियर करता। सो हें सारकें न्ही। आमच्या पिलेन गौशाळेचो पयर इश्यू तेंच्यांनी घेतला। म्हाका दिसता पिलेन जी पंचायत आसा ही गौशाळा आनी गायेंक रस्त्यार सगळे एक्सिडेंट जाता गायेंक तांकां व्हरून बरें काम करतात। तेंच्यांनी कितलेशेच थंय ग्रास लायला, फॉडर हाडटात ते खंयच्या खंयच्यान म्हणजे हेजे वेजिटेबल रिमेन्स आसता ते हाडटात आनी बरे तरेन तेंचे काळजी घेतात। ते पळोवन फक्त पिलेंच्योच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता निल्ला, रेस मागूस ह्यो सुद्दां ज्यो रस्त्यार एक्सिडेंट जावन गायो पडटात ते सगळे जाण आमी तांकां रिक्वेस्ट करून त्यो गायो थंय व्हरतात आनी खरेंच बरें काम करतात ते त्या हितून। आमी वर्सान 2 फावटी थंय विजीटूय दिता, कितलेशेच भायरसान लोक पंचायती येवन त्यो पळयतात की तें बरें काम तेंच्यांनी केलां तें। आनी हांव तें करता आसतना आमचे कोमनेदार पिलेन आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, तेंच्यांनी तांकां जागो दिलो, फाटल्यान प्लांटेशन करूंक जागो दिलो आनी हें सगळें बरें बॅलन्स तेंच्यांनी केलां। म्हणजे प्लांटेशन ते ग्रास लायतात ते गायेंक घालतात आनी बरें काम करतात। पूण कोण तरी खंयचे हितून खंयची तरी गाय बारीक असली म्हणून टिका करता जावं आनी कितें, त्यो गायो आसा त्यो रस्त्या वयल्यो गायो त्यो हाडून तुमी ते पिलेन ते पोसून धाकटी पाडकोला घेवन व्हडले करूंक ना हेंच्यांनी। पूण वाटेर खंय आसा खंयचे एक्सिडेंट जाल्ल्यो आसतल्यो गाडयो त्यो हाडटात, डॉक्टर थंय येता रेग्युलरली चॅक करतात। सो म्हाका दिसता ही बरें काम ते करता, पूण ती टिका करता आसतना ती खंयचे हेजेर टिका करप ही आपल्याक खबर आसपाक जाय। ताणें फक्त दुसऱ्याचेर केशी घालप आनी कामांक आडमेळी हाडप, लोकांक भडकावप हें तितलेंच काम। त्या खातीर ताका लोकांनी एकदांय निवडून हाडलो ना। तो पंच, आमदार, झेडपी उबो राविल्लो पूण येयलो ना। आतां MP खातीर रावचो अशी खर टिका आमदारान केल्या। बऱ्या कामांक तेंको दिवपाक जाय, टिका करप हें सोंपें अशा उतरांनी आमदारांनी सल्लो दिला। पेस मगीस पंचायतीन हांव सरपंच म्हणून काम केलां, पंचायत मेंबर म्हणून काम केलां। सो आमच्या लोकांक आमी कितें तें खबर आसा, आमच्या लोकांक तो कितें तोय खबर आसा। सो टिका करता करूनय हांव तें केन्ना घेवन बसना। हांव ओग्गी रावता, म्हजें काम करीत रावता। ते सदांच म्हणटा की निंदकाचे घर असावे शेजारी म्हणून। आनी आमचे थोडे जाण आसात कोण प्रेस भाव म्हणटा पळय तांकां, ते तांकां सामके कित्याक लागून करता खबर ना, पूण ते तांकां सारके सपोर्ट करपाक एक दोग तीग जाण आसात ते रेग्युलर ताका कॉल केलो काय समजेच ते पावता तेजे कडेन। ती बायट घेतली, ते कंपेर केलें, क्वेश्चनाय तांकां तो पयलींच बरोवन दिता दिसता कितें विचार पयलीं। सो तेज्यो तेणें खंयची लास्ट पर्यंत डिमोलिशनान खंयची फायल व्हेल्या ही तेणें एकूच दाखोवची, तो हें इलिगल तें इलिगल तें इलिगल सगळ्यो तेणें एक फायल दाखोवची। तेजे जर तुमी हेका विसरात, आमचे रेस मगीर सरपंचाक तांकां विसरात, ते तुका सांगतले एक दिसांनी निल्ला पावल्लो तो, निल्लाय ताणें कंप्लेनी चालू केल्ल्यो, मागीर पिलेन मदीं पावल्लो, थंय कितें तरी व्हडले डिमांड केलेले आनी आतां मांद्रे ते सायडीनूय पावला। सो ताका दिसता की हें करून करून तो आनी त्या पणजे ऑफिसान बसून ते सदांच नमस्कार नमस्कार करून ताका दिसता की आपल्याक खंयची तरी टिकेट मेळटली।